सेगीत पडपी उटंगाराच्या पावसाक लागून धारबानवाडा पंचायत वाठारांतले धारग्या श्रीमती तृप्ती तुळशीदास गांवकाराचे हे मातयेचे घर. अर्धे घर कोसळ्ळें, उरिल्ले कोसळपाच्या वाटेर. कोसळिल्ल्या घराचे माते पोंदा घरांतलें सामान आडकलां. सुदैवान ह्या घटनेत कोणाक कांयच जाल्लें ना. तृप्ती गांवकाराची घरची परिस्थिती सामकी बिकट आसा. 2 म्हयन्या पयलीं ताचो घरकान्न भायर पडला. तिका 2 भुरगीं. एक चली नर्सिंग शिकता आनी चलो 12वीक. तृप्तीक मजतीची अपेक्षा. हे कित्याक काडूं ना तुमी? हे निवळ कित्याक करूं ना? ना 2-3 दीस जाले कोण निवळ करतलो. आनी सामान बी आसा पोंदा मातये पोंदा सामान उरला हय चड आशिल्लें सामान. आरमारी बी कोणाक उरलो कोण काडटलो तो बी आतार काडटा आसलो न्हू. भुरगीं तुका बारीक ती शिकोवपाक गेली न्हू. तुमी घरान आसले. आनी आतां तूं रावता खंय? आतां ते असले हांगासरच न्हिदता एके सायडीक आनी खंय हे मोडकारा हितून न्हिदता आनी तिंगर वयता गिरायक न्हिदोंक रातची. आनी दिसाची बी हांगाच. ते सायडीन कोण रावता? धीर रावता? ते सायडीन तो रावा. मागीर ते सायडीन सगळें हें जालां मोडलां न्हू. ते फूल घर मातयेचें. हय हे आमचे फुल्ल मातयेचे. पंचायती सरपंच बी कोण येवन पळोवन गेले. हय तेच खायल्ले. आनी 2 भुरगीं शिकता. कितले आसा? चेडो 12वी शिकता हय. आनी चेडूय शिकता. म्हटल्यार नर्सीचो कोर्स करता. चेडवान हय शिकता. शिकता नर्सिंग कोर्स केला. करता चालू आसा. आनी घोव खंय वयतालो कामा पयलीं? तो घरा कडल्यान काम करी. हां. शेताचें हें काम करी. कितें आतां पावस ना म्हणून उरला ते. हय ते सायडीन. एक रूम उरला. हय एक रूम उरला म्हटल्यार तो आतां कोसळटले. का पावस पडत जाल्यार सगळेच हें जातलें कोसळटलें न्ही खंय. आमी आसा धारग्या साकोडा पंचायत क्षेत्रांतले धारग्या हे गांवांत आसा. ज्या गांवांत तृप्ती गांवकार ही गरीब महिला रावताली. तिजी घर जें आसा तें भर पावसान फाटल्या दिसा जो पावस पडलेलो मोठो ते पावसान हांगा उदक तुमून तेजी मातयेचें घर जें आसा तें कोसळून पडलें. दय सोयेगान तें दिसाचें पडलें. रातचें पडत जाल्यार तेंचेर कितें तरी जिवन हानी जावपाची शक्यता आसली कित्याक ती ते रुमान न्हिदताली. ते 1 म्हयनो पयलीं तिजो घोव वारलेलो आसा. तरी ते परिस्थितीन ती भुरग्यांक शिकयता आपल्या. एकटें भुरगीं नर्सिंग करता, दुसरो 12वी शिकता. 2 भुरगीं आसा चलो आनी चली. आनी तृप्ती गांवकाराचें जें घर आसा जर कोसळ्ळा ती उबी करपा खातीर तेजो कोणाकच आदार सद्याक ना. तेका आदार कोणी तरी करचो, तेका मदत करची, सरकारान तेजी दखल घेवची अशी तेंची म्हणणी आसा. आनी हांव प्रसार माध्यमांतल्यान तांकां एक आव्हान करता. तेंच्यांनी केलां की आमकां कोणी तरी एक आदार करचो अशी तेंची म्हणणी आसा. गोमंतक TV खातीर धारगेच्यान एकनाथ खेडेकर.